फोर हांगा तुमगेले उदक भरोन प्रोब्लम तयार जाल्लो, ते नंतर कितें जालें? आमदार येवन तुमकां तेन्ना कितें प्रोमीस केल्लें आमदारान? आमकां आमचें कितें जालें, पोरूं हांगा उदक भरोन आमचें सगळें लायट आनी भरोन सगळें घरा उदक पावलें आमचें, ताका लागून आमी आमदाराक आनी आमचे डेप्युटी कलेक्टराक आनी सालेरकर सर हांकां आमी रिफ्लेक्ट करून आमी मातशी मदत मागली, आमची मातशी हें सॉल्व करून दी म्हणून टँक मारून तेंच्यांनी आमकां सांगलें ओके म्हणून आपूण हे वर्सा भितर आपूण करून दिता म्हणून अशें आमकां तेंच्यांनी सांगलें. आनी रातची हांगचो मातसो प्रोब्लेम जालो, लोक जमा जाले आनी हो इश्यू मातसो वाडलो म्हणून मातशें आमचें बी हें मातशें बरें हें जालें, सॉल्व जालें आमचें. आतां काम चालू जालें आनी आतां आमचें हें काम चालू केलें, ते बद्दल आमचे आमदार आनी आमचो कलेक्टर नाडकर्णी सर आनी हांचे कलेक्टरा कडेन हांव देव बरो मागता. कोठारले काम गेल्ले वर्साक सादारण जून जुलय ऑगस्टाच्या म्हयन्याक, म्हणजे हांगा कशें आसा की हो मेन कॅनल गेल्ले कडेन आसा, कॅनलाचो रोड उंच आसा हांगा हेवटच्यान, वो आमच्या कॅनला वयल्यान जो ब्रीज जो दिसता ह्या ब्रिजा वयल्यान हो जो आसा तो मळपण रोड गेल्ले कडेन आसा. आनी ह्या दोनीच्या मदीं हांगा जो एरिया आसा तो एकदम असो खारावलो सकयल गेल्लो एरिया आसा आनी दोंगराचे सगळे पळय उदक आसा, तें उदक सगळें लास्ट हे कॉर्नरा हांगेन थांबता. हांगचे ऑलरेडी पयलीं एक पायप आशिल्लें पयलीं, पूण तें पायप म्हाका दिसता भितर डॅमेज जालें आनी तें पुरवलें, पुरवल्ले कारणान उदक जें सगळें आसलें तें सगळें उदक हांगेन साठपाक लागलें. आनी उदक साठटकीर एक ट्रान्सफॉर्मर आसा तो लायटीचो, तो ट्रान्सफॉर्मर मातशें सकयल आसा, सो जेन्ना उदक व्हरता तें सादारण तो ट्रान्सफॉर्मराक उदक लागपाक लागलें भितरल्यान, उदक लागलें म्हणटगीर थंय सगळ्यांक करंट मारपाक स्टार्ट जावपाक लागलें. आनी थंय एक घर आसा आमचें आनी हेवटच्यान एक आमचे दुसरे घरा दोन घरां आसा, दोनूय घरांक खूब प्रॉब्लम जावपाक लागलो. म्हणजे त्या घरांक तें सामकेंच मेजर उदक सगळें स्टेप्सी बुडटालें सगळें आनी तें उदक भरतालें. पूण गेल्ले वर्साक हें असो अकस्मात मेजर इश्यू जालो आनी त्या घरांक उदक पडलें आनी रातचे सादारण 9-10 सुमार हांगा प्रॉब्लम जालो सारको. लोकांनी भरपूर हांगा एजिटेशन केलें गेल्ले वर्साक आनी तेजे नंतर आमी बी सगळे हांगा आयले. आयले नंतर सगळे विशय कितें आसता पळोवन घेतलो आनी मागीर रोखडेच ताका आमी पंपींग करून तें उदक भायर काडलें हांगच्यान. पूण तेजे नंतर थोडे राजकारण बी जालें, भरपूर गोश्टी घडल्यो, पूण तातूंत न वता लोकांक हांवें त्या वर्साक हांगा डेप्युटी कलेक्टर आमचो SDM जो आसा अजय गावडे ताका हांगा येवचो पडलो, मामलेदार आयलो, बाकी ऑफिशियल्स कोण आसले सगळे हांगा आयले नंतर आमी रातची डिसिजन घेतले गेल्ले फाटी आनी की जाता तितले बेगीन हें काम हांगा कंप्लीट करून दिवपाक जाय आनी त्या प्रमाणे फायल प्रोसेस करून आमची ही दया नाटकर्णी तसोच तेगेले ऑफिशियल सगळे तेंच्यान सगळ्यांनी मेळून हो इश्यू गेल्ले वर्सा फायल रोखडी प्रोसेस केले नंतर आतां ती कंप्लिशन जाल्ले कडेन आसा आनी तातूंतल्यान हें काम आमी आतां हातीक घेतले कडेन आसा. सो लोकांक उतर दिले त्या प्रमाणे डिपार्टमेंटाचे आमचे आतां जस्ट पावले कडेन आसा डिपार्टमेंटाचे ही दया नाटकर्णी त्याच बरोबर बाकीचे सगळे प्रमाणे आतां तें काम सगळें हातीक घेतले कडेन आसा आनी निकतेच एक 2-3 दिसां भितर तें काम सगळें सोंपतलें. काल आमी हातीक घेतलें, फाल्यां आमी पायपींग करतले, आयज ओपन करून फाल्यां पायपींग करतले, 2-3 दिसांक तें सोंपतलें. एकंदरीत कितलो खर्च येयलो? हेजे सादारण आमी आतां हें केलें तर 8 लाखांचें हें आसा. ताका पायप येतले पळोवना, परत मागीर बॅग काँक्रीट येतले आनी वयल्यान रोड फिलींग जातलो आनी बाकीचो जो रस्तो जो आसा कित्याक रस्त्याक भरपूर प्रॉब्लेम आसा ऑलरेडी आमी डिपार्टमेंटा कडेन घातले कडेन आसा आनी तेजे नंतर एस्टिमेट सगळें जाल्ले कडेन आसा आनी दांडोर टू शेळपें सादारण हो वायडनींग आसा प्लस रेजींग आसा हे सगळो रोड हो केन्नाच म्हणजे हालीं बेगीन काम केल्लें नासलें आनी गेल्ले वर्सा हेवटच्यान आनीक आमची पायपलायन गेल्या जी आमकां सांगे भागांक सगळ्यांक जाय पडटली ती पायपलायन गेली कडेन आनी त्या पायपलायनी लागून आमी तो रोड मातशी असो सायडीन दवरलो कित्याक उदक सायडीन सगळो रोड खडलो कडेन आसा मातशें सेटबॅक सगळें जावपाक जाय आनी हो सगळो इश्यू एकंदर करून मातशें फाटीं दवरलेलो. पूण आतां हो सिजन गेल की खंयच्या परिस्थिती फुडल्या सिजना पयलीं हो रस्तो बी आमी सगळें पूर्ण करतले. सो कांय गोश्टी आसतात लोकांच्या ज्यो आमच्या निदर्शनाक की फाटी येना कांय गोश्टी आसात ज्यो आमचे जे पावसाच्या टायमाचेर जावं बाकीच्या जे डिजास्टर मॅनेजमेंटा भितर जे येतात त्या प्रमाणे तसो विशय विचार करून हे काम पूर्ण केल्ले कडेन आसा. सिटी प्लसा खातीर सांगेच्यान उदय देकर.